देणवरचा भितर सायपे वाठारांतलो उदकाचो प्रश्न सुटावो जातलो अशें आश्वासन कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी आदल्या उदका पायपलायनीच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत सांगले। तशेंच 30 MLD उदका प्रकल्प पुराय जाल्या उपरांत पुराय कळंगूट म्हालाचो प्रश्न सुटावो जातलो अशें ताणें ह्या वेळार सांगले। सायप्या नेरूळ कान्होळे रेईस मागुजे वाठारांतल्या लोकांक चडांत चड उदकाचो उणाव सोंसचो पडटा। सरकार 24 वरां उदक दिवंक शकना, ताका लागून सरकारान दिसाक 3 वरां तरी उदक दिवचें अशें ताचें म्हणणें आसा। आणि ही समस्या आमकां टेल एंड जी आहा लायक सायपे पार्ट्स ऑफ कांदोलीम ते सायडीन रेज मागूस नेरूल बाकीचे आमचे वाटेन अंजुना वागातोर शापोरा शोलीम मार्ना मोर्जे मांद्रे सारकी व्हडली मोठ्या प्रमाणान हो इश्यू जाल्लो आहा। आनी म्हाका दिसता सरकार जेन्ना म्हणटा की आमी तुमकां 24 वरां उदक दितले, आमी 24 वरां मागिना, आमी दिसाक 3 वरां मागता। 3 आवर्सान आमची साम इजी बसता अंडरग्राउंड आनी ओवर हेडूय पाम मारून हे आमी मागता 3 hours to 4 hours। आनी त्या खातीर डिस्ट्रिब्युशन ऑफ वॉटर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, विच इज नॉट हॅपनिंग। आतां ही जी मेन लायन हिंगासून जी अंडरग्राउंड संपाक वयता हेका मोदेका 4-5 कोटी टॅपिंग आहा, सारकें न्हू? सारकें। आमी म्हटलें ही टॅपिंग बंद करुया आनी ही डायरेक्ट लायन व्हरया आनी संपान घालया आनी थिंगासून पुश करून सगल्यांक उदक दिवया। हे जे टॅपिंग आहा ते आमी आतां सोदूंक वचत जाल्यार आख्खो रोड खणचो पडटलो, तेजे पेक्षा न्हय ही लायन घातलेली बरी। आमकां इमिडिएटली सँक्शन मेळवला आनी ही डायरेक्ट लायन आमी सिंगल लायन मोदेका एकूय कनेक्शन नासतना ही आमी घालपाक आयच्यान सुरवात करता। तेचे उपरांत मेन जे हे आसतले परमनंट सोल्युशन हे आमचे वयर अंडरग्राउंड साम वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट 30 MLDचो येता, तेजें काम सुरवात आहा। 25 कोटीचो टेंडर ऑलरेडी दिल्लो आहा। तेजी पायपलायन तुमी पळयली आसतली सालिगांव वयतना ती घालप चालू आहा। अप टू जी लायन आमकां तिलारीची लायन येयल्या तेका वचोन कनेक्ट जातली नियर पुलीस स्टेशन। हे काम म्हाजे हिसपान 1 वर्साचें काम आहाय, नियरली 1 long year to 1 year 6 months हे लागतले हे कंप्लीट जावपाक।